Let us all rise and take the hymn, Welcome Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. You're the living water, never dying fountain, comforter and counselor. Take complete control. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमचे सुमियें जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसू प्रितीच्यानो व्हडे खुशालकायेन आमी आमचे फिरगोजेंत 61 वर्साची भावार्थाची दोबाजीक सोमोरमणी करता आनी आमचे दोबाजीक सोमोरमणेंत आमी विशय घेतला भावार्थाची 61 वर्सां देवाचें गोवाय. आयज पवित्र आत्म्याचो येण्याचो आयतार पास्कांचो 50 दिसांचो पवित्र काळ हे परबे वरवीं सोपर्णाय दिता. पवित्र आत्मो आमकां पवित्र करता, आमचे ओसोकतायेंत बोळ जाता, आपल्या 7 देण्यांनी आमचें जिवीत गुणेस्त करता. आयज कोरोना व्हायरसाचे पिडेक आनी हेर तरेकवार उपसोयाक लागून मनीस जायते कोश्ट भोगतात. ह्या कोश्टां समयार आमकां पवित्र आत्म्याच्या सांगाताची गरज. तर ह्या समयार आमचो भावार्थ सुफळपणी जियेवंक आनी आमी ह्या आधुनीक काळार ह्या समाजाक आमी जेजूच्या मोगाचे नीस गोवाय जावंक कृपा मागून कोतकोत्यान ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेवया. मोगाचे बाबडीनो 61 वर्स जे सगळें बरेपण हांगासर घडलें, जे सगळें बरें आमकां फावो जालें ह्या खातीर देवाक आर्गां दिवया. आनी जें सगळें आमकां फावो जातलें ताका आमी देवाक उय म्हणुया. ह्या 61 वर्सान आमी जायते फावटी चुकल्या. आमची चुकी असोकताय उडकून घेवन सर्गीच्या बापाक उलो मारून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सरपदी देवाक आनी तुमकां बाबडीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडार उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंती सदांच आमकां मरीक सगळे रुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबडीनो म्हजे खातीर आमचे सुरेश देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पजिता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणीच्या जिविताक पावूंक.
देवाक थाडूक बारून ताची मोहिमा गाबुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या सोरपोदीदार बापा, आयच्या दिसाच्या दोबाजीक समारंभा वरवीं सूर देसान आनी लोकां मदीं विस्तारलोली तुजे पोरजेक तूं पवित्र करताय. शेकांशीक प्रितिमेचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुबाम ओत आनी जें काम शुभ वर्तमानाचे परगोटणेची सुरवीक तुवें ओजेपांनी घडोवन हाडलाय तेंच दोळाडपणी आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या बाबार्थ्या उदेशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजी सवी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासरींच्या ससनांक. आमेन. दोन दुदाच्या इतिहासावेले वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समोय ती सगळी एक सुवातेर जमलोली आसतना अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तीं आसलीं ते आख्खें घोर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. तीं सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलोलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मळबाखाला आसलोल्या दर एका राष्ट्राची भक्तिवंत मनशां जेरुजाल्याक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जाल्लो आनी आपली जण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच घुस्पलो. तोटाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, हीं उलयतात तीं सगळीं गालीलकारां न्हय? आमचे मदल्या जण एकल्याचे देशी भाशेन
ती उलयतात म्हूण आमी आयकतात ते कशें तर पार्ती मेंदी आनी एलामीत मेसोपोटेंतलो जुदेयांतलो आनी कापादोसींतलो लोक पोंतुसांत आनी आजिनेंत फ्रिजेंत आनी पानफिलेंत इजिप्तांत आनी सिरिना लागीं आसलोल्या लिबेच्या प्रांतांत रावपी रोमा तावन आयिल्ले बेटणार जुदेव तशेंच नवशीस क्रेंतकारां आनी आरबी आमी सोमेस देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमच्या खाशा भाशेन परगोडटात म्हूण आयकता देवाचें उतर हें देवाची ओडकार ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी गायन जातलो सगळीं म्हणुया Tuja atmienda, sorbes fora, ani pritume cerum nome cor. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हडतो कितली विचित्र तुजी कर्तुत्वां सर्वेस्परा तुज्या रचनांनी प्रितूम उत्पत बोल्ल्या जबाब Tuja atmienda, sorbes fora, ani pritume cerum nome cor. तूं तोंड मात दांप ती घाबरतात तूं प्राण मात काड ती मरून डुलींत पडटतात पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार ती रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय जबाब Tuja atmienda, sorbes fora, ani pritume cerum nome cor. सर्वेस्पराक महिमा सदांकाल सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोष मेलूं जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोष तशें ही म्हजीं उतरां ताका संतोष दिवं जबाब Tuja atmienda, sorbes fora, ani pritume cerum nome cor. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. No one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Now, there are variety of gifts, but the same Spirit. And there are variety of services, but the same Lord. And there are variety of works, but it is the same God who inspires them all in every one. To each is given the manifestation of the Spirit for the common good. For just as the body is one and has many members, and all the members of the body, though many, are one body, so it is with Christ. For by one Spirit we were all baptized into one body, Jews or Greek, slaves or free, and all were made to drink of one Spirit. The word of the Lord. Thanks be to God.
kindly rise for the acclamation. Alleluia, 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 Alleluia. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. Alleluia. Alleluia, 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुआवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे मुणगे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलेले असले तुयचीं दारां जुदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलेलीं जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो जेजून तांकां म्हणलें शांती तुमकां हें म्हणून जेजून तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जालें नव्यान जेजून तांकां म्हणलें शांती तुमकां जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां आनी अशें उलोवन जेजून तांचे सुवास सोडलो आनी तांकां म्हणलें पवित्र आत्मो घेयात जांचीं पातकां तुमी बक्षिशात तीं तांकां बक्षतलीं आनी जांचीं पातकां तुमी बक्षिना जाशात तीं तांकां बक्षशिनात क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वकानी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भाव भयणीनो आनी म्हज्या पुरबायच्या भुरग्यांनो जेन्ना एक ट्रेन आगगाडी आपलो प्रवेश करता आनी ती डेजर्ट एरिया तेवटेच्यान पावता वॉटर बिकम्स अ व्हेरी एक्सपेन्सीव कमोडिटी आदल्या काळार जेन्ना ही ट्रेन डेजर्ट एरियान पास जाता तेन्ना ते स्टेशनाचेर चड वस्तू मेळनासल्यो फकत उदक मेवतालीं आनी ल्हान ल्हान भुरगीं धाकटुलीं आयदनां घेवन मातयेचीं तातूंत उदक घालून विकतालीं 2 रुपयांनी एक मातयेचें आयदन आनी लोक थंयसर पावलो म्हणटकूच त्या भुरग्यां कडचें उदक पिवंक घेतालो 2 रुपया दिवन आनी जण एकल्या जनेलाचेर एक एकलो भुरगो आसतालो हे भाशेन हे भुरगे थंयसर उदकाची वेवस्था करताले थंयसर एकलो भुरगो उदक विकता आसतना जायत्या जाणांनी त्या जनेलाची ताचें उदक घेतलीं एकलो म्हणूंक लागलो आरे तो तांबयो आहा पळय तो मातयेचो कसो ताणें सांगलें 2 रुपयांनी तूं म्हाका 1 रुपयाक दिवचो ना आनी तो भुरगो ओगोच रावलो दुसरे फावटी ताणें मागलो 1 रुपयाक दिताय ओगोच रावलो ट्रेन सुटपाची वेळ पावली
बरें म्हणूंक लागलो 2 रुपयाला 2 रुपया दी म्हाका आनी तो भुरगो म्हणूंक लागलो ना हांव तुका दिना आनी कित्याक दिना कित्याक तुका तान लागूना तुका तान लागलेली जाल्यार तूं 2 रुपया काडून हें उदक पियेतलो आसलो तुका तान लागूना चल आनी ट्रेन सुटली मोगाच्या बाबडीनो हे भाशेन आमकां जण एकल्याक पवित्र आत्म्याची तान लागूंक जाय We need to seek the Holy Spirit. तेन्ना हो पवित्र आत्मा आमकां फावो जाता. In Hebrews 11:6 it says, God rewards those who seek him diligently. जे कोण सगळे बोडान जेजूक सोदता देवाक सोदता तांकां देव फावो जाता मागात आनी तुमकां मेवतलें आमी हो देवाचो आत्मो मागूंक जाय एक दीस गुरू आपल्या शिसांक शिकोवन दितालो आनी म्हणटालो तुमी देवाक सोदूंक जाय देव तुमकां फावो जातलो आनी एकलो ताचो शीस म्हणूंक लागलो म्हाका देव मेळोंकूच ना म्हाका देव मेळसो कोर तेणें गुरुजीन कितें केलें जायत ह्या शिसाक दोरया शिंवेलो दोरयान मदेकोच पावतान ह्या शिसान सांगलें तकली उदकान घाल आनी तकली उदकान घातल्या उपरांत ह्या गुरून ह्या शिसाची तकली उदकानूच दवरली शीस बुसकोडोंक लागलो He was seeking a breath of fresh air. He was struggling. ताका उस्कार मेळनासलो आनी तेन्ना बुसकोळटा तेन्ना गुरुजीन ताका वयर काडलो आनी गुरुजीन विचारलें जे भाशेन तूं आतां उदकान वारो सोदतालोय ते भाशेन देवाक सोद देव तुका मेळटलो मोगाच्या भुरग्यांनो ह्या पवित्र आत्म्यांक आमी सोदूंक जाय पवित्र आत्मा म्हणल्यार पारवो वो दुसरी वस्तू न्हय पवित्र आत्मा म्हणल्यार एक मनीस जावन आसा लिवींग पर्सन जियेतलो आत्मा तिसरो जोण पवित्रतेचो And when this Holy Spirit came upon the apostles, we were petrified. Petrified means भियेलेले एका जाग्यार साकून दुसऱ्या जाग्यार वचूंक भियेताले जेन्ना हो पवित्र आत्मा तांचेर आयलो they became courageous witnesses and preachers of the word of God. इतलें बोड तांकां फावो जालें जें कितें शिसाच्या जिवितान घडलां तें आयज आमच्या जिवितान घडूंक जाता but we need to seek this Holy Spirit. ह्या खातीर हांव 3 वस्तू तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां पवित्र आत्मे विशीं the 3 aspects of the Holy Spirit. When Holy Spirit comes, what happens in our life? First, the Holy Spirit helps us to worship God as one community. The Holy Spirit helps us to worship God as one community. Beautifully we have heard in the second reading, 1 Corinthians 12:13. No one is able to say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. कोणाच्यान म्हणूंक जायना जेजू म्हजो स्वामी म्हजो देव कोणाच्यान म्हणूंक जायना आमकडे पवित्र आत्मो आसले शिवाय तोंडान आमच्यान म्हणूंक जाता 100 फावटी but deep from our heart with that conviction no one can say unless Holy Spirit helps us. In Romans 8:26 Paul tells us when we are unable to pray आमचे लागीं मागणी करूंक जायना we are struggling the Spirit of the Lord prays through us. He intercedes for us. आमचे खातीर तो किरीत भाशेन विनोती करता आमचे वरवीं तो मागणी करता आमचे वरवीं आमकां देवाक तो उलो मारता
हेंच मारीच्या जिवितान घडलें जेन्ना तिचेर पवित्र आत्मो आयलो तेन्ना ह्या आत्म्यान बरोवन शी sang a revolutionary song, the Magnificat. पवित्र आत्मो तिचेर आयल्या उपरांत praising God and all the wonders that he has done. व्हडल्यो व्हडल्यो विचित्र वस्तू केल्यात त्या खातीर हांव कार मारीन देवाक दिन वाचलो. केन्ना पवित्र आत्मो तिच्या जिवितांत आयल्या उपरांत जेजून पवित्र आत्म्यान बरोवन ही उतरां म्हणलीं, बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर वचणारा ह्यो वस्तू जाणाऱ्यांक आनी शाण्यांक त्यो लिपून दवरल्यो, पूण ल्हान चुपुरल्या भुरग्यांक त्यो एकट्यो केल्यो. आनी हें तुका बरें दिसलें, हे खातीर हांव तुका आर्गां दितां, हांव तुका दिन वाचतां. पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजून उतरां म्हणलीं. This is what happens when Spirit comes. We become the worshipping community. And for last 61 years, this church, which was a chapel of Capella de Battalion, it was raised to the status of the church. And as a church, we became filled with the Holy Spirit, a worshipping community. This fervent worship should continue till the end of times. संवसार सोंपोपर्यंत. आनी ह्या खातीर पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां बोगोर बोगोर जाय. भाग्यन पावलो कुरितकारांक बरोवन म्हणटा पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां जाय ती देणीं येता. पूण तरी आसतना ह्या सगळ्या वेगवेगळ्या देण्यां वरवीं आमी एक पवित्र सभा घडोवन हाडटा. So Spirit is a sign of unity. Unity in diversity. पवित्र सभेन तरेकवार गूण आसा जायत, तरी आमी एक जावन आसा. So the first aspect of the Holy Spirit when it comes into our life, when the Holy Spirit comes in our life, it helps us to worship God as one community. The second aspect, the Holy Spirit helps us to be courageous witnesses of God. पवित्र आत्मो आमकां किरीत भाशेन देवाची दिरादी गोबाय जावं कोत्ता. बोडाचे गोबाय कोत्ता पवित्र आत्मो. हे भाशेन पवित्र आत्मो आमच्या जिवितान वावुरता. In the Old Testament, this Holy Spirit was given to several people for a specific purpose and for a specified time. थोड्याच वेळाक तें काम जावसूर आमी पळयता in Judges 3:9, Othniel, he becomes the judge of Israel. आनी देव ताचेर पवित्र आत्मा धाडटा आनी ह्या पवित्र आत्म्यान बरोवन आपल्या दुस्मानांक तो मारून उडयता. तो जोैतीवोन जाता. आनी 40 वर्सां मरो पर्यंत ताच्या राजवटकेन शांती फावो जाता ताका आनी ताच्या लोकांक. कित्याक पवित्र आत्मा ताचेर आयलोलो देखून. त्याच बरोबर Judges 14, verses 5 to 6. सॅमसन आपल्या आवय बापायक घेवन आपल्या मोड्यान भोंवतालो आनी शेतान भोंवता आसतना मोड्यान भोंवता आसतना एक शिव ताचे पाटीक लागता. तेन्ना पवित्र आत्मा सॅमसनाचेर येता आनी सॅमसन ह्या शिवांक पिंजून उडयता. एके बोकडेक बोकुळ्याक पिसता ती भाशेन. कोणाच्या बोडान? पवित्र आत्म्याच्या बोडान. पूण तो थंयसर फोट मारता आवय बापायक सांगूना आपणी शिवांक मारला. हे भाशेन पवित्र आत्मो तांकां बोड दिता, gives them courage. मोगाच्या भाव भयणीनो, in Acts 4:29 and following verses आमी पळयता
पवित्र आत्मे वरवीं पयले शीस कसली कसली अजापां करताले. हे भिवकुरे आसले, पूण जेन्ना तांचेर पवित्र आत्मा आयलो ते भायर सरले आनी जेजूची परकोटणी केली. भियेनासतना, कित्याक पवित्र आत्मा तांचे सांगात आसलो. आनी जेजून हीं उतरां तांकां म्हणलेलीं इन मार्क 13:9 तुमकां दोत्तले, न्याय सभे मुखार व्हरतले, पूण भियेनाकात. कितें उलोवपाचें आसा तें म्हजो पवित्र आत्मा उलयतलो तुमचे वरवीं. So they got courage through the incoming of the Holy Spirit. So the second aspect of the Holy Spirit helps us to be courageous witnesses of God. And the third, the Spirit renews and gives a new life. पवित्र आत्मा नवसोरता आनी नवें जिवीत दिता आमकां. इन जेनेसीस 1 आमी पळयता पवित्र आत्मा देवाचो आत्मा उदकाचेर बोंडाय मारतालो. The Spirit of the Lord was hovering over the waters. सगळें रोजच्या आदी. आनी जेन्ना देवान मातयेची बावली केली, देवान आपलो स्वास सोडलो हे बावलीन, आनी ती बावली became a living person. आदां जालो. हे भाशेन जेजू कितें भाशेन जिवीत दिता. मोगाच्या बावडीनो in Psalm 104 हे आमी साम स्तोत्र आमी जायते फावटी म्हणटा. रोशनार आत्म्या देवून ये आनी संवसाराचें रूप नवें कर. Send forth your Holy Spirit and renew the face of the earth. हे पवित्र पुस्तकान आमकां मेवता. पवित्र आत्मो आमचें रूप नवें करता, आमकां नवें जिवीत दिता. तर मोगाच्या बाबडीनो आमचें जिवीत कसलें जालां जायत. आमचें जिवीत घडीत मेलेलें वो तोंड जालां जायत. इट इज नाय तें गरमूय ना आनी तोंडूय ना. असले वेळार हे पवित्र आत्म्यांक आमचे भितर आपोवया. जे भाशेन एजेकियेलाक विजनान ती आडां आसली पळय ती जिवा बरीच जाली, ते भाशेन आमचेंय जिवीत पवित्र आत्म्यान जिवा बरीच जावंक मागुया. आयज देवाक आमी आर्गां दिता. कितें भाशेन 61 वर्स वता हांगासर ही पवित्र सभा आमकां घडोवन हाडल्या. आवर लेडी ऑफ ग्रेस चर्च डेडिकेटेड टू आवर लेडी ऑफ ग्रेस. तर ह्यो 3 वस्तू आमचे पवित्र सभेक मागुया. पयले सुवातेर let the Spirit bring us closer to God. Let each one of us who form the community, let our community become a worshipping community. दुसरी सुवातेर the Spirit helps us to be courageous witnesses. आमी सगळे देवाची जेजूचे गोवाय जावंक वावरुया. आनी तिसरी सुवातेर दिसपट्टी आमचें जिवीत नवें करून आमी आत्म्यान नवसोरलेले मनीस नवे मनीस जावंक वावरुया. आनी तेन्ना आमचे पवित्र सभेचें रूप नवें जातलें. हेंच करूंक हें धाकटुलें गायन आमी करता तेन्ना पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारुया. आनी हें मागणें कशें हें गायन बापाक उबारुया. Let your Spirit come, fall upon me now. Let your Spirit come, fall upon me now. Let the rain fall down, fall upon my soul.
Come and wash me now. Come and wash me now. Come and make me whole. Come and make me whole. Let your spirit Let your come. spirit come. Fall upon me now. Fall upon me now. Let your spirit Let your come. spirit come. Fall upon me now. Fall upon me now. Let the rain fall down. Rain fall down. Fall upon my Fall soul. upon my soul. Come and wash me now. Come and wash me now. Come and make me whole. Come and make me whole. Let your spirit come. Let your spirit come. Fall upon me now. Fall upon me now. Let your spirit come. Let your spirit come. Fall upon me now. Fall upon me now. Let your spirit come. Let your spirit come. सगोत आमी उबी रावुया. आमचो बाबार्थ जो देवाची उतरां वरवीं पवित्र आत्म्या वरवीं जिवाड जाला, होच बाबार्थ आमी सगळीं एका मनान आनी एका काळजान उच्चारुया. सतमानता देवाक, सोरपदर बापाक, स्वर्गान भितर तुमच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, आमकां मरेतान जल्मलो, पांच पदकार ताणें खोस सोंसली, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या मेलांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत सोडलो, सोरपदीदार देवा बापाचे उजव्याक बसला, थंय तांची जिवे मेल्यांची मुजवी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें मोक्षणी, कुडीचें येवणपण, सासरेचें जिवीत. आमेन. जायत्यो आमच्यो गरजो, जायती आमची मागणी आमी आतां देवा मुखार घालुया. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबान, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म सायबान आनी पवित्र सोबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या बोळान चोलून आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी वाडोवंक सगळो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या फिरगोजेंतल्या दर एका यादनिकाक तेच बरोबर ह्या फिरगोजेंत वावर करून गेलोल्या दर एका यादनिकाक देवान बरे भाशेन सांबाळून आनी सोंपून गेल्ल्या यादनिकाक स्वर्गीचें सूख दिवंक मागुया. आमच्या सरकारी मनशांनी हे पिडे वेळार मायग्रंट्साचें आनी गरिबाचें जिवीत होलू करूंक आनी गरजेवंतांक फावो तो आदार दिवंक ताची मोना उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. हॉस्पिटलांनी आनी आपल्या घरांनी जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरस ह्या पिडेंत कोश्टवतात. तांणी आपल्या कोश्टा वेळार जेजूच्या कोश्टांचेर नदर मारून तांकां पवित्र आत्म्याचें बोळ मागुया.
आमच्या फिरगोजेंतल्या दर एका कुटुंबा पासत मागतना तांकां बरे भलायकी आनी पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. Gloria Deo, ai canzotalo, bhakti paran kartaulo. सर्गींचे बापा, दुयेन आमची मागणी आयकून घे आनी सगळीं आमची बरीं चिंतनां आनी सपनां तूं शाती पावय. क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सर पयदार देवा बापाक मानता तसलें जाणून मागात. तुमच्या हातांतली बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या आत्वाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. भोव मोगाड बापा, तुज्या पुताचे बासावणे परमणे ताणें शिकयल्लें सगळें सत पवित्र आत्मे वरवीं आमकां उगडापें जावं आनी ह्या योजनाचो गूट आमी दिसान दीस ओळखून तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावूं. हें आमी मागता आमचे सुमया जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सूर पोजिदाना सासणेच्या देवा, सूर काणे सूर ताई जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटोन तुजी आपणायलेलीं भुरगीं जावच्याक तुवें दोआडपणान आपयलीं, तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्यांक पाठयलोय आनी असो पास्कांचो गूट सुपूर्णायेक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या पोरजांक एका कोऱ्या देवाची ओळख दिली आनी एकूच भावार्थ उच्चारूंक मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. हे पोरी तुजी पवित्र सभा जल्मा आयली. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सुर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 Dolbarato, sorves por
परस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस गियात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सासणीक कराराची हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartacu good por good ya. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. वांकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती बागिवोन जुजे बागिवोन दोर्म दुतांनी सोर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी बोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यात जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. मोगाच्या भुरग्यांनो, today we celebrate the birthday of our church. Not only the church that Jesus Christ established, but our Grace Church also. We celebrate 61 years. आयच्या दिसा पवित्र सभा जल्माक आयली. The church that was conceived on Calvary came to light and came to birth
today, पवित्र सभा जल्माक आयली. आणि आज ह्या देण्यान बरोवन we become a worshiping community. ताच्या आत्म्याचे बोडान we become witnesses. ताच्या आत्म्यान बरोवन आमी नवी मनशां जाता. We are renewed in spirit. हे देणी आमची पवित्र सभेक आनी दर एका पिरगोसकाराक आमच्या फावो जावंक सर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दोहे करून जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमचे सरोंड जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरबाशान अंतरेकता. तर आमकां ती उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासरींच्या सजनांक समेची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन बरोवन एकामेकाक आसत्या तोंडान जेजूची शांती वांटुया. पीस बी विथ यू. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काचले आमची कागद कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काचले आमची कागद कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काचले आमकां शांती दी. हो जावन आसो जीव जेजू जाणें आपल्या बापा सांगाता पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां फावो केलें. ह्या आत्म्यान भरून जेजूक आमी गोबाय दिवंक पावता. जेजूच्या जेवणान जेवण शिवून आमी मजबूत जाता. तर येताच्या जेवणाक आपयल्या तितली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच प्राण म्हाका भलायकी मेळटली. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. जेसू कालसान शेवतना आमी गीत घेवया S6 रोचना रातम्या. Rotsna
प्रार्थुया. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुजे पवित्र सभेक सर्गीच्या देण्यांनी तूं भरताय. तर तुवें दिल्याय ती कृपा सांबाळ आनी आमी सदांच घेतिल्ल्या आत्म्या पसना वरवीं पवित्र आत्मा दिसान दीस अदीक आमकां तुजे आदीन घेवन आमच्या काळजांनी आपले मोगाचें राज चलोवंक आनी सर्वणेचो फोड आमचे जिणेंत वाडूंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाच्या बाबडीनो, म्हज्या अपुरबायचे फिरगोसकारांनो, हे सगळे म्हज्या पाद्रीच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान आनी त्याच बरोबर पॅरीश पास्टल कावन्सील हांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक आयज उनवणीत परबीं दिता जेन्ना आमची चर्च ऑफ आवर लेडी ऑफ ग्रेस 61 वर्सां बसतात. देवान आमकां आरमारीची विणवणीन आनी पवित्र आत्म्याच्या बोडान आमी दिसान दीस ह्या आत्म्यान वाडूं. दिसान दीस आमी गोवाय दितलीं क्रिस्तांवां जावं ही आमची मागणी जावन आसा. आनी आमची आख्खी पवित्र सभा पवित्र आत्म्याच्या उज्यान सदांच लासूं. सर्वेस्व तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागायात आनी दोर मागण्या फाटल्यान आमेन हो जबाब मोठ्यान दियात. देव बाप उजवाडाचो दातार आयच्या दिसा ताणें शिसांच्या जेजूच्या शिसांची मौनां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बोडलीं. तुमकांय तो आपलो आशिर्वाद दिवं आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरूं. शिसांचेर जिबा रुपान दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतलें सूर वायट भस्मून उडोवंक आनी ती आपल्या प्रकाशान परजुळीत करूंक. एकूच बाबार्थ उच्चारून परगटूंक वेगवेगळ्यो मनशांच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. त्याच बाबार्थांत तो तुमकां तीर करूंक आनी जे बापाक तुमी आतां बोरवाशान अंतरेकतात, ज्या बापाक तुमी बोरवाशान अंतरेकतात ताका रूप रूप भोगूंक तुमी पावूंक. आनी सर पवित्र देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया M2 ये आत्म्या बापाच्या.